आनी हांगासर जे इंटरनल रोड आहात जे डॅमेज जाल्ले पॉट होल्स आनी सगळे आहले ते आमी आयज हातीन कामां काम काम करपाक आयज हातीन घेतलेले आसात. टोटल 57 लॅक्साचो टेंडर ह्यो इंटरनल जे विलेज रोड्स आहात आगारवाडे गांवांत ते सगळे आयज हे टेंडरा थ्रू सगळे कंप्लीट करतले. तशेंच कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट केला की बेगिनात बेगीन हे काम कंप्लीट करून लोकांक जो इतली वर्सां त्रास जातालो जो रस्तो पिड्ड्यार म्हणून ते बेगिनात बेगीन तेंच्यांनी काम कंप्लीट करून हँड ओवर करचें. Thank you. Rautwada, Bagwada हांगासर प्रेजंट आसा. आयज आमचे टोटल 7 रोड आमी आयज स्टार्ट करपाक आसा. कॉन्ट्रॅक्टर लिंगुडकरान ह्या हो प्रोजेक्टाक स्टार्ट केला with the help of MLA. So हो आयचो पयलो रोड आमी आयज स्टार्ट करूंक वयता. सो हांव भाईक thank you म्हणटा आमच्या विलेजीच्या नांवान. आमचे आमदार निवडून आयले तेन्नासून आमी पळयतात एक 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 काम चालूच आसा, बऱ्या पैकी चालू आसा. तशेंच ह्या रस्त्याचें कामां तांणी हातान घेवन आयज जें कितें हांगासर सुरू केलां ते ते बरे तरेन ते शार्ती पावोवंक आमची आशा. आमी जेई कडेन कॉन्टॅक्ट करताले, जेई म्हणटालो तुमचो सब कंप्लीट एस्टिमेट करून आमी धाडला, त्या प्रमाणे थंय आतां फुडें ती फायल तशी पडना, ती कोणी तरी फुडें काडपाक जाय. ती फुडें काडपाचें काम सद्या एमएलए आमचो जीत आरोलकारान हें काम बरें केल्लें आसा. हेची बाजू दुसरी म्हणजे सद्या रोड खणान जे अंडरग्रावंड लायट घाल्या ते ते खंय सद्या व्हड मिक्सान जावचें ना आसतना सुद्दां, कारण ते जे सायडीची खळी मारल्या ताका व्हड मिक्स जाणा शक्य ना. पयले टचिंग जावतलें तेचें आनी फुडल्या वर्सा तेचेर खंय व्हड मिक्स जातलें. अशें हो हे जालें इंटरनल रोड, पण हे सुद्दां जे भितरले रोड आसा ते इंटरनल रोडानच येता, पूण तेचे सुद्दां आमदारान आमच्या लक्ष घालून जाता तितके बेगिना करून घेवचे हीच आमची इच्छा.